Psalm chapter 31 verse 14 and 15. पूण हांव सरेस्परा तुजेर पातयेता, हांव म्हणटा तुंचो म्हजो देव. तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, म्हज्या पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. Luke chapter 24 verse 13 to 17. आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांत 7 मैलां पयस आसल्या एम्माउस नांवाच्या हळ्ळेक पयण करून वेताले. घडलेल्या सर संगती विशयांत ते एकामेका उलोवन आसले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्दू लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेल्या बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावुल्लीं. Luke chapter 24 verse 30 and 31. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखलो नापयस जालो. Psalm chapter 51 verse 1. काकूळ म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. Acts of Apostle chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बवार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Isaiah chapter 58 verse 8. तेन्ना पांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान वेतली. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना.